मकर एक दैवी परंपरा। ह्या माळे भितर आम्ही तुमच्या मुखार घेऊन येल्ली आसा 10 दिसाक 10 वेगळी मकरां आणि आयज जावन आसा दीस 4थो आणि आम्ही आयिल्ली आसा श्री शांतादुर्गा देवस्थान कारापूर साखळी हांगा। तर जाणून घेवया हांगसरले दायज आणि हांगची परंपरा। ॲक्च्युली नवरात्रोत्सव खूप वर्सां सावन आमी ल्हान आसा तेन्नाच्यान सुरू आसा, पूण खरें स्वरूप हेका जें आयलें पळय तें 2010 वर्सा सावन 2010 वर्सा सावन हांगासर व्हडल्या स्वरुपान हांगासर नवरात्रोत्सव साजरो करपाक सुरवात केल्ली। सांगपाचें म्हटल्यार ताच्या पयलीं जेन्ना 2008च्या पयलीं जाल्यार आमचो गांवचोच लोक येतालो। मकर करीनासले पूण नवरात्रोत्सव ग्रामीण भाग म्हणटकूच प्रत्येक जाण सहभागी जाताले। त्या ग्रामीण भागांतले सगळे लोक एक जावन तेन्ना पुस्तक बी वाचताले आनी व्हडल्या प्रमाणान करताले आनी आतां ताका स्वरूप बदलत आसा। सो आतां मकरोत्सव जाल्लो आसा। आमचे जे गांव आसा पळय कारापूर गांव आसा पळय तातूंत आमचे शांतादुर्गा संस्थान आसा तें खूब प्राचीन आसा। आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष जावन आसा श्री प्रतापसिंह राणे जे माजी मुख्यमंत्री आसा आनी आमचे कार्याध्यक्ष आसा विश्वजीत राणे हांचो सदांच तेंको मेळटा। आनी आमच्या गांवची एक खासियत म्हळ्यार हांगासर गांवकार आसा आनी तशेंच 12 जाण आसा। 12 जाण जेन्ना एकठांय जाता प्रत्येकाक कामां वांटून दिल्लीं आसा आनी हें मखर जेन्ना केल्लें पळय तेन्ना खूब साधक बाधक चर्चा करून हें मखर केल्लें आनी ताका जी फुलां आसा ती आर्टिफिशियल करिना आमी, प्लास्टीक आमी यूज करिना। आमी तुमी पळयलें आसलें देवळान जी फुलां आसा ती भरगच्च अशी भायलीं फुलां हाडून ताका आमचे जे कार्याध्यक्ष आसा विश्वजीत राणे हांणी मुद्दाम दर वर्सा फुलां हाडून तो स्वतंत्र अशी फुलां हाडून हांगासर थंय सजयता आनी एक व्यापक स्वरूप आमच्या ह्या मकराक मेळटा। ती आसता एक रात आतां हांगा मेन म्हणटा तो आमचो गांवकार आसता। गांवकारा शिवाय हांगा कांय जायना तेन्ना गांवकारा ते आसतना ते वांटून सगळे राती दिल्ले हाट। पयलीं आसता ती 12 जाणां, मागीर वाड्याक मागीर हांकां कोळम वाडो आयज कोळम वाडो मागीर गाडी वाडा मागीर कुळप मागीर धावस्कार वाडा मागीर भोट। जे आमचे 12 जाण आसा हे आतां आमचे गाड्डी म्हणून जे आतां तो झोपाळो आसा ते तेंच्या हातीनसून हें केल्लो वयता कळ्ळें न्हू, जुलयलो वयता। कितें करतले समज देवी सुद्दां भायर काडटले आमी। पयलीं आमचे 12 गांवकार आसल्या शिवाय आमी देवी भायर काडना मकरान बसोवपाक। एक मूर्ती भितर आसता आनी दुसरी उच्छा मूर्ती आहा न्हू ती आमी भायर काडटा। हांगासर ज्यो हे आसा उत्सव आसा ज्यो राती आसा त्यो प्रत्येक वाड्या प्रमाणे जाता। प्रत्येक वाड्याक एक रात वाडोवन दिल्ली आसा। दर वर्सा अशी 9 राती येताल्यो, अंदू 10 राती आयल्ल्यो आसा आनी 2 जी लास्ट जी निमाणी रात आसता पळय ती कमिटी करता, जी आमची देवस्थान समिती आसा शांतादुर्गा संस्थाची देवस्थान समिती आसा ते करता। प्रत्येक गांवाची एक खासियत आसता आनी ही खासियत जपपाचे प्रत्येक गांवकार 12 जाण कमिटी आसा देवस्थान समिती आसा ही चालीक लायतात। तशेंच आमच्या देवळाची खासियत ही की आमचे जे मकर आसा ते फुलांनी सजता, नॅचरल फुलां सजता आनी त्या फुलांचे एक जेन्ना मकर हालोवन जाल्या पण जेन्ना फुलां प्रत्येक भाविकाक ती फुलां दिल्ली वता, जी नॅचरल फुलां आसा आनी गर्दी जाता। ती फुलां आमी मुद्दाम तितल्याच भक्ती भावान आमचे जे भावीक आसा येता देवळान सांजे तांकां दिता आमी। भायरसून आनी आमचो रेडी बी आमचे ह्या गांवचे देवीचे भक्त आसा ते सगळे आनी मकराचो उत्सव म्हणजे आमी फुलांनी एक तरेची म्हणजे एक फुलांची एक सजावट आसा जी एक सुंदर तरेचे प्रत्येक वाड्या वयले भुरगे आपले परीन म्हणजे जितले आपल्याक बरें करपाक मेळटा तो एक सुगंध आनी हें तें एक तरेची एक वातावरण निर्मिती बऱ्यापैकी जाली। प्रत्येक वाड्याकार हांगा कितें करता नवरात्रेचे जे वाड्यांक वांटून दिल्ले आसा ते कितें करता आपल्या वाड्या तर्फे प्रसाद घेवन येता आनी खुबसो लांबच्या लांब लायन लागता। जे प्रसादाची एकूच न्ही म्हाका दिसता ती पिशवी घेवन येवची पडटा लोकांक ते प्रसाद व्हरपाक। भितर फळां आसता, शिरो आसता, म्हणजे घरगुती जे प्रमाणात हे केल्ले आसा ते चडसो आसपाव आसता। आमचे दर दिसा फुलां काडली वता, आमी ती फुलां दवरिना, दुसरी फुलां घालता। आमी पळय प्रत्येक दिसा जो कलर आसा त्या कलराक धरून फुलां जी आमी घालता पळय ती फ्रेश आसता। एकूच फुलां ती आमी 9 दीस दवरिना आनी हांगासर तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता तुमी आमी जी फुलां काडटा ते हांगासर वेवस्थीत तेजें निर्माल्य करता। सो आमी केन्नाच बाशी फुलां बी तशें आमी नवी फुलां घालता। तरी आसतना जे आमी मखर हालयता ते गाड्डी जे आमचे समाज आसा पळय त्या गाड्डी समाजाक पयलो मान मेळटा।
खूब म्हाका खोस भोगता की आमी पळयता की आयची जी तरणाटी पिळगी आसा ती कंप्लिटली सोशल मिडिया ही जी सोसायटी जाल्ली आसा तातूंत म्हणजे व्यग्र आसता. पूण आमच्या गांवांत तुमी समजा भजन पळयता, आमचे स्थानीक कलाकार जे भजन करता, शांतादुर्गा भजनी मंडळ दीस भजन करता, तातूंत सुद्दां ल्हान ल्हान भुरगे बसता, जे 12 जाण आसता ते आपआपले जे ल्हान भुरगे आसा तांकां शिकयत आसता, गांवकारांचे भुरगे शिकयत आसता. आनी ही पिळगी आसा ती आमच्या हितून तेच मुखार सरता. आनी ताका लागून एक म्हाका दिसता की आमचे जे देवस्थान समितीचे जे कार्य आसा ते विधायक आसा आनी मुखा वयले जे भवितव्य आसा पळय ते खूब गोड आसा. ह्या आशिल्ले आमचे 4थ्या दिसाचे मखर श्री शांतादुर्गा देवस्थान कारापूर साखळे हांगा. अशेंच आमच्या वांगडा जुळून रावा आनी पळयत रावा 10 दिसां खातीर 10 मखरां. खंय तर आमच्या ह्या माळीन गोंयचे मखर एक दैवी परंपरा. अशीच जुळून रावा आनी पळयत रावा द वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं.